वुमन्स कलेक्टीव बायलांचो साथ प्रोग्राम माहीत घडोवन हाडला संस्कृत भवनांचो कितें सांगचे दिसता मॅडम तुमकां? आयचो विशय आमचो आसा फ्रीडम फ्रॉम डिस्क्रिमिनेशन. तुमकां खबर आसा की आंतरराष्ट्रीय महिला दीस बायलांच्या हक्काचे बद्दल उलोवपाचो दीस. आनी आमकां ह्या वर्सभर जेन्ना आमी बायलांच्या मुद्द्याचेर काम करता आमकां अशें दिसून आयलां की बायलांचेर खूब भेदभाव जाता आनी हो भेदभाव पयस करपा खातीर आयज आमच्यो कांय मागणी आसा. पयले सुवातेर आमी पळयलां की ज्यो बायलो जांकां HIV जाला कोण मेंटल डिसेबिलिटी हा तांकां आनी अशें खंय वल्नरेबल सेक्शन आसा तांकां शेल्टर होम ना आनी ती रस्त्यार पडटा. आनी जे शेल्टर होम आसा बायलांच्यो तांकां फंड सरकाराच्या टायमार मेळना आनी म्हणून आमची मागणी की हे फंड्स पडे आसा ते वन स्टॉप क्रायसीस सेंटर तांकां टायमार मेळचे आनी हे शेल्टर होम जी ना ते शेल्टर होम तेणी स्टार्ट करचे. दुसरी म्हणजे की प्रॉपर्टी रायट्सान बायलां मदीं भेदभाव करता. एक म्हणजे की आतां कोमनी दादीन बायलांक इक्वल रायट्स ना. जे दादले आसा तांकां जोड मेळटा आनी बायलांक मेळना. आनी गांवकारी पळय हा समज तूं एक चलो आसा आनी चली आसा जाल्यार ते चल्याक वयता चलयेक वचना. सो हो रायट बायलांक मेळपाक जाय. दुसरें म्हणजे की आमकां खबर आसा गोंयांत इक्वल प्रॉपर्टी रायट्स आसा आनी दादल्यांक आनी बायलांक इक्वल प्रॉपर्टी रायट्स आसा. पूण जेन्ना एक ती बायल आपलें घर रिपेर करपाक NOC मागपाक वयता या आनी लायटी खातीर कितें परमिशन मागपाक वयता जाल्यार ते घोवा कडल्यान NOC घेवचे अशें तांकां सांगता. पूण जेन्ना एक घोव परमिशन मागपाक वयता तेन्ना बायलांचे सिग्नेचर मागना. सो हो रायट बायल इक्वल ओनर ही रायट बायलांक मेळचे ही आमची मागणी. तिसरें म्हणजे की गोंयांत खुबशे अशे सामाजीक प्रथा आसा कस्टम्स ट्रेडिशन्स आसा जे बायलांचेर भेदभाव करता चड करून विधवा बायलांक. सो जेन्ना एक ती बायल विधवा जाता ते अशे तेंचे कपडे अशे घालचे तेंची कांकणां फोडप मागीर तांकां जेवणाक जेवण कमी करप अशी खुबशी अशी प्रथा आसा ती गलत आसा. हाजेर कायदो येवपाक जाय. आनी हालीं आमी आनी एक प्रथा पळयला की जी बायल डिवोर्स जाता आनी मागीर ती आपल्या आवयच्या घरा येता जेन्ना ती भायर पडटा ताजे मोडे फाटल्या दारांतल्यान काडटा. ही प्रथा सामकी गलत आसा कित्याक एकटे चलयेक आनी एकटे चल्याक इक्वल प्रॉपर्टी रायट आसा आपले घरान ताका इक्वल रायट आसा जाल्यार ह्या चलयेक फाटल्या दारान कित्याक व्हरपाचें. सो आमकां आयज आमी ही मागणी केला की जो कायदो येवपाक जाय हो जो भेदभाव जाता तो बंद करपाक जाय. मागीर आमी अशेंय पळयलां की जे जातीच्या नांवान आमी पळयला भेदभाव जाता. सो आमचे कांय SC ST बायलो आसा सरकार म्हणटा हे स्कीम आसा ते स्कीम आसा पूण जेन्ना ती स्कीम हाडपाक वयता घेवपाक वयता टॉयलेटीचे जावं घराचे जावं जेन्ना कितें वेलफेअर स्कीम आसा तांकां मेळना आनी तांकां हे डॉक्युमेंट ते डॉक्युमेंट हाडपाक लायता आनी ते डॉक्युमेंट तांकां दिवपाक कांय मदत करना आनी तांकां मागीर तांचें आनी शोशण जाता. सो जे आमचे SC ST कम्युनिटीचे लोक आसा जे बायलांक ते त्रास जाता हे कमी करपाक खातीर ओके सरकारान पावल मारपाक जाय. मागीर लेजिस्लेशनचे अशे खुबशे आमी कायदे सरकारा कडेन मागणी केल्ली. एक आमी म्हणलेलें की अंडर डोमेस्टीक वायलन्स ॲक्ट प्रोटेक्शन ऑफिसर आसपाक जाय. तो प्रोटेक्शन ऑफिसर BDO केला. BDO खुबशीं कामां आसता आनी तो प्रोटेक्शन जे करपाक जाय अंडर डोमेस्टीक वायलन्स ॲक्ट तो करूंक पावना. सो एक सेपरेट सेटअप आसचे ही आमची मागणी आसली. अजून पासून ते सेटअप करूं ना. आनी ह्या वर्सा आंतरराष्ट्रीय बायलां दिसाचो थीम आसा इन्वेस्ट इन विमेन आनी प्रॅक्टीस इन्क्लुजिविटी. सो इन्क्लुजन सो म्हणून आमी म्हणला हे जे भेदभाव करता हे बंद करा आनी इन्वेस्ट इन विमेन. आनी आतां आमकां वायलन्स बंद करपाक जाय हे पयलीं इन्वेस्ट करपाक जाय न्हू. एक सेपरेट ऑफिस सेटअप करपाक जाय
एक सेपरेट प्रोटेक्शन ऑफिसर आसपाक जाय, एक इन्फ्रास्ट्रक्चर आसपाक जाय, व्हेकल आसपाक जाय, शेल्टर होम आसपाक जाय. सो हे सगळे इन्वेस्टमेंट जावपाक जाय. मागीर एड्युकेशनान आजून पासून भेदभाव जाता. एड्युकेशन फीज थोडे क्षेत्रांनी फीज खूब चड आसा, ते फीज कमी जावपाक जाय. हॉस्टेल फेसिलिटीज आसपाक जाय. आनी दुसरें म्हणजे की नोकरी मेळपाची, रोजगार मेळपाची सवलती गोंयांत आसपाक जाय. ताका आमी म्हणटा इन्वेस्ट इन विमेन फॉर सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट. Ma'am, you spoke about shelter home. Many NGOs are also coming on board to help. So on that, what did you say? No, shelter home are run today by NGOs, but they are not getting funds on time. Now, yesterday I was watching news. There were 30 disabled women who came on the streets because the shelter home did not get the money on time. One Stop Crisis Center, South Goa One Stop Crisis Center, the government owes 62 lakhs, not yet given. Over the years, not paid them. So, money is not going to the women. Ma'am, women who are coming with grievances towards you, are you providing any legal help, like something like Yes, we have lawyers who advise free. We send them to the legal aid centers, and from our experience, we guide them. that? I mean, spoke about government schemes. So more awareness needed, ma'am. Yes, So I will- definitely. See, we are a non-funded organization. All the members who are working and helping, they are doing it on voluntary basis. But government has a responsibility, and they should invest in women. Today's for the program, how many people were there and students, ma'am, from the colleges? We had throughout the week we had programs. On second we had for internal committees on sexual harassment, training program how to implement the sexual harassment law. There were about 50 there. We had one program in Pedne, again 40 for school teachers. And we had at Nirmala Institute of Education, there were about 200 students over there. Today we have rural women from Pedne and Bicholi who have come here. I think today is between 70 to 100 is what is the number. Ma'am. And the programs will go on, yes. Ma'am, one more thing, in upcoming 2027 election, women will be getting 33% reservation. On that, what's your views? See, political parties have always been saying they were going to implement reservation, but they always bring in obstacles so that at that particular election year, women don't get seat. So law has been passed that election seats will be reserved, but that is after delimitation. The delimitation will not happen now for this election. So it is always postponement of rights, because if they say we are not giving reservation, then women will not. Women will not vote, or they'll have a problem. So they always promise, but these promises are not implemented. As it's International Women's Day celebration going on, so what would be a message for the women and youngsters from your It's side? fight for your rights, and whatever rights we have got, we have to preserve, and what we have not got, we have to achieve. Emma, what are your future plans from the Bailando Saath platform? Basically, we are creating awareness of women's rights and empower women to fight their own battles. Ma'am, your name and designation which you I hold. am Sabina Martins from Bailan Society, founder member of Bailan Society. Thank you so much, ma'am.